Unprecedented times brought about by COVID, I would like to appeal to all of you to take care of those who are affected by this illness, to take all the necessary measures and follow the SOPs given by the government so that we can ensure the true welfare and good health of our people. Let us be concerned about one another, and if anyone is affected by them, let us not keep them aside. Let us take good care of them in a manner that we can do. I wish all of you God's abundant blessings. A happy feast of St. Francis Xavier Going Society. This has been a wonderful experience. It is in cyberspace that things have been happening, but now for the first time after months, people have come in. But it's not a simple presence. It has been a concentrated presence. Each person has represented his whole parish. And so, though there were 160 people who represented the whole parish, the whole of Goa has been made present. And it has been a great experience. Also, the members of the assembly who came here, they're not just alone. They belong to a constituency. And so they brought the entire constituency here. What a wonderful experience this has been to have everyone together. It's a great experience. And so, what is the message? The message is God has not left us. Evil may take us apart, but God always brings us together with love and with goodness. He is there to heal us and to make us well. But we have to do something. My only advice is that you spend 5 minutes at night before you sleep with God and 5 minutes on rising. If you can just empty your thoughts, your feelings, whatever is there, at the breath out and experience the newness that is filled in you at the next breath, that is great. The whole night you'll have a great experience, and on rising you can do the same thing, and God will help you through the day. What will happen is your thoughts will not get vitiated but will remain focused, and this will bring greater peace, joy. As St. Francis Xavier preached and lived, we too will be able to do that and pass it on to others. Thank you very much. God bless you. How has been the novena? Different experience. As I said, only the celebrant, but he represents many people. And so it has been a great experience of that kind. Though there's been one person, it's a concentrated experience. However, the novena themes and all that has been wonderful. So, like now, how we can walk in the footsteps of St. Francis Xavier, who walked in the steps of Jesus, and that is how we can be witnesses of Jesus in our time, especially in the COVID time. And in this time when everything is cyber, it's a different kind of an experience. Okay, how has been this feast now? Because usually every year thousands of people come. Yeah. So, though thousands did not come, thousands were present here through the one representative. So, this is a different experience, but a great experience for me. It's been a very concentrated experience, and I feel it's a great one. आयज गोंय साहेबांच्या आयज फेस्ताची हांव सगळे गोंयकारां बरोबरच आख्या जगाक देशाक आनी जगाक जे लोक आसात तांकां सगळ्यांक हांव आयच्या फेस्ताची खूब येता आनी आयज जरी कोविडा लागून मोठ्या प्रमाणांत लोकांक हांगा फिजिकली येवपाक मेळ्ळें ना खरें पूण तरी देखून लोकांनी हे मीट जे आसा ते सगळ्यांनी वर्च्युअल म्हणल्यारच डिजिटल सोशल मिडियाचेर लोकांनी हे करिल्लें आसा तांकां सगळे आमच्या गोंयकारां बरोबर आख्या जगाच्या सगळ्या लोकांक हांव आयच्या फेस्ताची खूब दिता आनी गोंयचो साहेब म्हणल्यारच तो आकांदा पडटा आनी गोंयच्या साहेबांची जाणा उडास करता तो ताका पावता म्हणजे अशें एक धार्मीक आनी हे एनिमॉनिक फेस्त आनी गोंयच्या साहेबाचें ताका लागून आयच्या कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां सगळ्या लोकांक गोंयच्या साहेबांनी सेव करची तांची रक्षा करची अशें म्हणून आयज मागता आनी आनीक गोंयच्या लोकां बरोबर सगळ्या जगांतल्या आमच्या जे भावीक आसा जे गोंय साहेबांची जे प्रेमी आसात तांकां सगळ्यांक फेस्ताची खूब दिता गोंयचे साहेबाचें फेस्ताच्या निमित्यान समस्त गोंयकार जे आसात त्या गोंयकारांक उणवणीत परबी भेटयता गोंयचे साहेबाचे विचार जे आसात ते विचार बरे भशेन आत्मसात करून प्रत्येक गोंयकारान जो गोंयान आसूं किंवा भारतान आसूं किंवा परदेशान आसूं
तेंच्यान ते विचार आत्मसात करून बरे नितळ विचार लोकां मुखार हाडून माणुसकीचें दर्शन जशें गोंयचे साहेबान दाखयलें तशे तरेचें दाखोवचें अशें आव्हान हांव सबंद गोंयकारां कडेन करतां. आनी परत एकदां हो जो वेगळे वेगळे संकटां आमच्या आयज गोंयाचेर आयिल्लीं आसात ती संकटाचें निवारण करपा खातीर आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो जंय थंय आसा थंय अशें हांव गोंयच्या साहेबाक लेगीत मागतां. आनी परत एकदां सगळ्यांक हांव धन्यवाद. गोंय साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर यांच्या यादीक आयज आमी फेस्त मनयता आनी सगळ्या गोंयकारांक आयच्या फेस्ताचे हांव परबी दिता. हें आमचें फेस्त एकचाराचें प्रतीक आनी हांगा सगळ्या धर्माचे गोंयचेच न्ही गोंयच्या शेजारी राज्याचे लोक हांगसर आमच्या देवाच्या भेटीक येता. हांव प्रार्थना करता ह्या फावटी आमकां ह्या महामारींतल्यान वता आसतना जे 9 दिसाचे नव्यान लोकांक हांगसर येवंक मेळना पूण आमचे गोंय साहेब हांचे कडेन प्रार्थना करता कित्याक फुडल्या वर्सा आमी सगळे एकठांय येवन मोठ्या उमेदीन हो उत्सव जो आसा आमी सेलिब्रेट करचो आनी ह्या महामारींतल्यान आमकां निश्चित बेगींतल्या बेगीन मार्ग दाखयतलो. सगळ्या गोंयकारांक परत एकदां एकठांयचो संदेश दिता आनी परत एकदां सगळ्या गोंयकारांक आयच्या फेस्ताची परत परबी दिता. गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर हाजे आज फिस्ट ह्या फिस्टाची हांव सगळ्या गोंयकारांक उलोवनीत परबी दिता आनी ताणें जेजूचो संदेश अख्ख्या जगभर पावोवपाचें काम केलें. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी ताची देख घेवन होच संदेश सगळ्या गोंयकारांक पावोवपाचो प्रयत्न करपाचो. सगळ्यांक गोंयकारांक एक्रॉस रिलिजन्स एक्रॉस कास्ट क्रीड आनी म्हाका एकूच दूख लागता बारीक सामान्य मनीस येतालो एक आपल्यागे फेस्ता तयारी करून वयश वयश एकठांय करून तेंक म्हळ्यार फेस्त मेळ्ळो ना तेंक देवान चड बेसावन तेंचेर घालचें. आवट ऑफ स्टेट्स येताले चलोन येताले थोडे पिलग्रिमेज तेंचेर चड देवान बेसावन घालचें तुगे आमचेर वी आर प्रिविलेज आमकां वी आर प्रिविलेज वी आर हॅपी बट एट द सेम टायम I would be more happy if they had come. I pray that they are blessed more than me and happy feast to everybody. God bless you all. प्रत्येक गोंयकारांक आज खुशाल बरीत आनी शांतिकायेची सांत फ्रांसीस झेवियराची परब मनयता. आज सुंदर परब जाली आनी आमी एकूच मागलां की गोंया शांतिकाय हाडपाक आनी गोंयकारांक सांत फ्रांसीस झेवियरान राखपाक खूब इश्यू आहा हेजेरूय आमी मागलां की शांतिकायेन सगळे इश्यू आहाय ते सेटल जावपाक. भगवान सांत फ्रांसीस झेवियर आयज ही परब जाल्ली आसा आनी आमकां सगल्यांक गोंयकारांक आनी दुसऱ्या लोकांक ही परबेक येवपाक मेळप ना आनी हांव ही आयज परब सगल्यांक खुशाल बरीत हांव येता आनी परबेचो दीस सगल्यांक बरो वयचो म्हूण मागता. जेन्ना आयज आमकां फादरीन आमकां सगल्यांक आपयल्ले बरे भाशेन आमी मीस आयकलें आनी मिसाक रेक्टर फादर पाट्रिसियो फेर्नांडीसान आमकां सगल्यांक जो आमदार जे आमच्या चीफ मिनिस्टरांक सगल्यांक शेबासकी भेटयलेली आसा आनी हांव मागतां सरकारा कडेन जे फादरीन पाट्रिसियो मागलां जे इगोर्जेचें कितें तरी काम आसा फाटीं जायते प्रॉब्लेम जाल्ले इगोर्जेक आनी आमी सगल्यांनी चीफ मिनिस्टरांनी आमदारांनी हिंगा येवन सगल्यांनी बॅग दिलेली आनी जाता ते भाशेन आमी तांकां हेल्प केल्लो. हेजे फुडें सरकारान आमी सगळे बरोबर रावन एकठांय रावन हे इगोर्जेक आमी हेल्प करपाक मागता आनी जेन्ना फादरीन मागलां जो आमचो गोंयचो साहेब आमकां सगल्यांक गोंयकारांक राखता बरे भाशेन कसलेंच वादळ मोड येवपाक दिना आनी बरो आमकां कसलेंच वायट जावपाक दिना कित्याक भक्तीवंत आमचो सांत फ्रांसीस साहेब आमचे गोंयांक बरे भाशेन राखता आनी आमी सगल्यांक हे इगोर्जेक हेल्प करपाक सरकारा कडेन आनीक फावट मागता.
फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हाका दिसता आयज गोंयच्या सायबाचें फेस्त एक इम्पॉर्टंट डे फॉर ऑल ऑफ अस आनी आय टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू विश कन्वे माय बेस्ट विशीज ऑन गोंयच्या सायबाच्या फेस्ता दिसा आज हें वर्स खूब इम्पॉर्टंट आसा 2020 हॅविंग गॉन थ्रू द कोवीड पॅन्डेमीक कमिंग हियर अटेंडिंग द मास ऑल्सो हॅज बीन अ लिटल चेंज फ्रॉम एवरी इयर द वे इट वॉज वेल ऑर्गनायज सो आय शूड कॉंग्रॅच्युलेट द होल टीम ऑफ बासिलिका हू हॅज डन अ गुड जॉब आज very important during the COVID pandemic is what we are running through Goa. गोंयचे गोंयकार सर्वसामान्य लोकांचे कितलेशेच प्रश्न आसात कितलेशेच विशय आसात आनी आज रेगुलर आमच्या आग बिशपान जो उलयता आसतना संदेश दिला आय थिंक दॅट इज समथींग फॉर ऑल गोवन्स टू लुक एट बारीक मनशाचो इंट्रस्ट सध्या कोण पळयना सृश्टीच्या अगेन्स्ट एनवायरमेंटाच्या अगेन्स्ट जे चल्लां आनी लोक रस्त्यार येवंक लागल्या ताज्या खातीर आनी ओवरऑल फ्युचर जनरेशन सांबाळपाक आमकां जे आज जी काळजी घेवची पडटा ताज्या खातीर म्हाका दिसता गोंयच्या सायबाचो आशिर्वाद सामको आमकां जाय वी नीड टू एन्श्युअर दॅट गोवा इज सेव्ड फॉर पोस्टेरिटी कोळसो नाका मोले नाका म्हादय जाय डबल ट्रॅकिंग नाका हे कितलेशेच आमी ऑलरेडी प्रश्न सरकारा फुडें मांडिल्ले आसात बट द गव्हर्मेंट सिम्स टू बी मुवींग इन अ व्हेरी डिफरंट फ्रेम ऑफ मायंड मे बी एकदा मनशाच्या आंगान वेन देर इज अ डेव्हिल ही वर्क्स लायक अ डेव्हिल अँड देर इज अ टायम वी नीड गॉड टू सेव अस फ्रॉम दीस टायप ऑफ डेव्हिल आजच्या दिसा जे संदेश दिल्लो आसा हांव गोंयच्या सायबा कडेन मागता हांवें इन माय प्रेयर्स ऑल्सो हॅव सेड की वॉट एवर इज गूड फॉर गोवा अँड गोवन्स शूड बी डन इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी ताज्या खातीर जे हे वायट विचार जे चल्ल्या विचार अगेन्स्ट एनवायरमेंट विचार अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ poor people which are against the interest of Goans and the future generation गोंयच्या सायबान बरी वाट दाखोवची आनी गोंय सांबाळचें हें देवा कडेन हांवें आज मागणी केल्ली आसा गोंय सायबाची फेस्ताची सगळ्या गोंयकारांक परबी उनुनीत परबी गोंयकारां भितर एकवट राखपाची चड गरज आसा आर्च बिशपान आपल्या सरमावान सांगलें की गोंयचे विरोधाक जे कितें प्रोजेक्ट येता जे प्रदूशण जावंक शकता पोल्युशन कॉजिंग प्रोजेक्ट हे फायट करूंकूच जाय आज गोंयकारांचे फुडें एक चॅलेंज टू सेव गोवा ऑल्सो टू सेव ओल्ड गोवा हें ओल्ड गोवाचें जे गव्हर्मेंटान अनावन्समेंट केलां की आमी ग्रेटर पेंजीम पिडियेंतल्यान फाटल्यान काडटा हें बरी वस्त बट एट द सेम टायम आमी वी हॅव टू बी एवर अलर्ट एंड विजिलंट कित्याक हे सरकाराक पात येवंक शकना हो सरकार फुटींग सरकार मुख्यमंत्री फुटी मारता हें काल NDTVन दाखयलें आहा पर्रीकारान केन्नाच डबल ट्रॅकिंगाक सपोर्ट करूंक ना हो सरकार तांकां सपोर्ट करता म्हणटा ते भशेन आज जें ओल्ड गोवाचें जाल्लें आहा तें तशेंच आमी एक हेरिटेज झोन जावचो ओल्ड गोवान कन्जर्व जावचो म्हणून आर्किओलॉजिस्ट सब्जेक्ट मॅटर स्पेशलिस्ट कन्जर्वेशनिस्ट आर्किटेक्ट्स इंजिनियर्स सगळ्यांक एक करून एक टास्क एक सेल करूंक शकता अंडर अवर वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर रेणुका डासिल्लो अँड वी वॉन्ट टू फायट टू मेक ओल्ड गोवा हेरिटेज झोन अँड दिस वील बी अवर इलेक्शन प्रॉमिस ऑल्सो बिफोर दॅट वी वील वर्क टू विथ द पीपल टू गिव प्रॉपर सजेशन मिस्टर एडगर रिबेरो हॅज हॅड प्रॉपर रिपोर्ट डन अबाउट ओल्ड गोवा I think we have to study this. This government is unable to take care. We don't want agents of the government to look at old Goa as a prime real estate to be exploited, but a heritage that is to be conserved, and for which we are completely wedded to this cause, and we will form this cell immediately.